नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP 2020 संवसारीक दर्जाच्या संवसारीक पावंड्यावेल्या शिक्षणाक चालना दिवपा खातीर तयार केल्ली तत्वगिन्यानाची चौकट म्हूण काम करता आनी विकसीत भारत 2047 सपन साध्य करपाचो सगळ्यांत म्हत्वाचो मार्ग जाला अशें शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी सांगलें. आयज नवी दिल्लीत अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2025च्या उक्तावण अधिवेशनात उलयतना तांणी राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP 2020 हे भारतीय शिक्षण वेवस्थेत परिवर्तनकारी पुनर्जागरण दर्शयता हाचेर उजवाड घालो. शाळे पयलींच्या शिक्षणाचेर उलयतना तांणी सांगलें की देशांत पयलेच खेपे पूर्व शालेय भुरगेपणाची जतनाय आनी शिक्षण संस्थात्मक चौकटीचें रूप घेवपाक लागलां. ह्या धोरणाक लागून समग्र समावेशी आनी फुडाराक तयार शिक्षण प्रणालीची घट बुन्याद घालता. कार्यावळी वेळार केंद्रीय मंत्र्यांनी वेगवेगळ्या प्रकल्पांची बुन्याद घाली आनी तारा ॲप आनी माय करियर सल्लागार ॲप सुरू केलें. हमारे सामने लक्ष्य है 2047 विकसित भारत की ओर जाते हुए नेशनल मिशन के नाते NEP 2020 हमारी पैथवे बनी हुई है. हमने आज को NEP 2020 को क्लासरूम्स, कैंपस और कम्युनिटी तक पहुंचाने में सफल हुए हैं. ये केवल सुधार नहीं है परंतु ये वैचारिक, बौद्धिक और सांस्कृतिक पुनर्जागृति का एक नया दार्शनिक दस्तावेज है. 13 ऑगस्ट 2025 सावन मणिपुरांत राष्ट्रपती राजवट आनीक 6 म्हयने वाडोवपाच्या थारावाचेर विचार करपाक वेवसाय सल्लागार समितीक 2 वरां दिल्यात. हाची म्हायती आयज राज्यसभेचे उपसभापती हरिवंश हांणी राज्यसभेत दिली. संसदेच्या चालू पावसाळी अधिवेशनात राज्यांत राष्ट्रपती राजवट वाडोवपा खातीर गृहमंत्री अमित शाह एक वैधानीक ठराव मांडटले. मुखेलमंत्री N बिरेन सिंग हांच्या राजिनाम्या उपरांत ह्या वर्सा 13 फेब्रुवारीक मणिपुरांत राष्ट्रपती राजवट लागू केल्ली. पहलगामात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याक जाप दितना भारतान केल्ल्या बळिश्ट, यशस्वी आनी निर्णायक ऑपरेशन सिंदुराचेर राज्यसभेत खाशेली चर्चा जाली. चर्चेचें उक्तावण करतना संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी जम्मू काश्मीरांतल्या पहलगामात 26 निश्पाप लोकांक क्रूरपणान मारिल्ल्या 3 आतंकवाद्यांक मारून उडयल्या खातीर भारतीय सैन्य आनी सुरक्षा दळाक परबीं दिली. आतंकवाद्यांची लिपपाची सुवाती नश्ट करून भारत आतंकवादा आड शून्य सहिष्णुताय स्विकारता असो स्पश्ट संदेश दिवप हो ऑपरेशन सिंदुराचो हेत आशिल्ल्याचेर तांणी भर दिलो. देशाचो फुडार घडोवपाक ऑपरेशन सिंदुराची भुमिका खूब म्हत्वाची आसा अशें तांणी सांगलें. कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकता मंत्रालयान आयज इंडिया स्किल्स कॉम्पिटिशन ISC 2025 खातीर नोंदणी लिंक उगडली. भारतांतल्या सगळ्यांत प्रतिभावान तरणाट्यांक वळखुपाक, पोसवण करपाक आनी इनामां दिवपाक आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार राष्ट्राचें प्रतिनिधित्व करूंक तयार करपाक आनी तांची कुशळटाय आनी तज्ञताय प्रदर्शीत करपा खातीर ही द्विवार्षिक सर्त तयार केल्या. तरणाट्यांक वेवसायीक शिक्षणांत करियर करपाक प्रेरणा दिवप आनी आयच्या अर्थवेवस्थेंत कुशळ वावराचें म्हत्व वळखुपाचो हे सर्तीचो हेत आसा. सगळ्या 36 राज्यांतले आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतले भाग घेवपी सर्तींत 63 कुशळटाय सादर करतले. ही सर्त सगळ्या भारतीय नागरिकांक उक्ती आसा. उण्यांत उणी पिराय 16 वर्सां आनी चडांत चड पिरायेची मर्यादा 25 वर्सां आसा. भाग घेवपी 1 जानेवारी 2001 दिसा वा ताचे उपरांत जल्मल्ले आसूंक जाय. इत्सूक व्यक्तींनी स्किल इंडिया डिजिटल हब पोर्टलाचेर वा ताचे वरवीं नोंदणी करूंक शकता. निमाणी तारीख 30 सप्टेंबर. राष्ट्रीय सर्तींतल्या जैतिवंतांक वर्ल्ड स्किल सर्त 2026 आनी हेर आंतरराष्ट्रीय प्लॅटफॉर्मांचेर भारताचें प्रतिनिधित्व करपा खातीर व्हड प्रमाणांत प्रशिक्षण आनी मार्गदर्शन मेळटलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज उदेंत राजस्थान, बिहार, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांत कांय सुवातींनी पावस पडपाचो अदमास काडला. दिल्ली, हरियाणा, चंडीगड, गुजरात, कर्नाटक, ओडिशा, गंगेटीक अस्तंत बंगाल, झारखंड, केरळ, माहे आनी ईशान्य राज्यांत मध्यम ते चड पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान अंदमान आनी निकोबार जुंवे, बिहार, जम्मू काश्मीर, लडाख, अस्तंत बंगाल, झारखंड, सिक्कीम आनी ओडिशा हांगा गडगड आनी वादळी वाऱ्या वांगडा पावस पडपाचो अदमास काडला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भारतीय ग्रँडमास्टर दिव्या देशमुख आनी कोनेरू हंपी हांकां फिडे बायलांच्या विश्वचषक 2025 वर्सा विजेती आनी उपविजेती जाल्ल्या खातीर परबीं दिल्यात. फायनलींत दिव्या देशमुखान आपली भारतीय सहकारी कोनेरू हंपीक हारोवन हो किताब जिखलो. सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपती मुर्मू हांणी दिव्या पिरायेच्या 19व्या वर्सा हे जेतेपद जिखपी पयली भारतीय बायल जाल्ल्याची तोखणाय केल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.